नमस्कार येवकार तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक। सध्या गोंयान बरो मोठो बोवाळ चालू आसा तो म्हटल्यारूच ट्रायबल भवन, गोविंदाची मिनिस्ट्री, गोविंदाचेर कारवाय आनी त्या दिसा जाल्लो प्रेरणा दीस। ह्या गजालीचेर हांवें उलोवप तितलेंच गरजेचें आसा, त्या खातीर आयज हांव हो व्हिडिओ काडटा। उलोवपा खातीर इतलेंच आसा तें म्हटल्यार त्या दिसा, त्या प्रेरणा दिसा त्या सभाघरान हांव आशिल्लो। सो जेन्ना भाजपाचे अध्यक्ष जे आसा दामू नायक हाणें सांगलें की आमी गोविंदाचेर एक्शन घेतले, सीएमानूय म्हटलें एक्शन घेतले। एक्शन घेतली काय ना घेतली ती बाकीची गजाल, ती आमी आतां हांगासर डिस्कस करची न्ही, ती तेंची गजाल। सो सध्या प्रश्न निर्माण असो जाता की म्हाकाय जायत्या जाणांनी प्रश्न विचारले की ते म्हटल्यारूच त्या दिसा अशें जाल्लें कितें, तूंय थंय आशिल्लो। सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजे कडेन तेजी टोटल फुटेज आसा। सो जेन्ना गोविंद गावडे जेन्ना मुखार येवन बसले तेन्ना जायते तांचे एसटी भाव जे आसा येवन ताका विचारताले की आमचें ट्रायबल भवन केन्ना जातलें, तूं सध्या सरकारान आसा, सरकारान आसून सुद्दां ताका कळाव कित्याक लागता। ह्यो गजाली थंय डिस्कस जाताल्यो। म्हाजे कडेन सायडीन आनी एक मनीस बसलेलो, तेज्या जेन्ना तोजे कडेन हांव जेन्ना डिस्कस करतालो की हे ट्रायबल भवन कित्याक जायना, तेन्ना आनी एकल्यान म्हाका विचारलें की ट्रायबल भवन आमचें कित्याक जायना हें आमकां खबर ना। सो सविस्तर कितें त्या दिसा कितें घडलेलें, गोविंद कितें उलयला, करप्शनाचेर उलयला काय केजेर उलयला, हें सविस्तर तुमीच आयकात। ही संकल्पना इतलेंच आसा की संपूर्ण म्हजो काणकोणचो भाव भयण जर येयली जाल्यार तांकां अडीकडे न वता आसतना एकाच पॉयंटाचेर तांची सगळी कामां जावची ह्याच अनुशंगान आनी त्याच बरोबर आमचे ग्रामीण भागातली जी भुरगीं जी आसात त्या ग्रामीण भागातली भुरगीं शहरान तांकां शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान ते रावपाची सोय हॉस्टेलाच्या माध्यमांतल्यान जावची ही एकमेव संकल्प, एकमेव ह्या संकल्पान आशिल्लो हो प्रकल्प। कायदे म्हणून हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की कायद्यांचेर बोट जोरून काणयो जर सांगपाच्यो जर आसा जाल्यार तें डिपार्टमेंट बंद जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा। तुमी आतां आयकलो व्हिडिओ। जर आपल्या समाजा खातीर जर ते ट्रायबल भवन जाता आसत, ते कित्या खातीर मागलेलें तें म्हटल्यारूच जो गांवांतलो लोक जो आसा, एसटी भाव जो आसा, हो शहरांनी जर शिकोंक येयलो आसत जाल्यार ताका हॉस्टेलाच्या रुपान थंय रावपाक मेळचें, अशें तेजो एक निव्वळ असो उद्देश आशिल्लो। आनी तशेंच सपोज जर भितर जर जायती ऑफिसां जालीं आसत जाल्यार सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो तांकां एका जाग्यार मेळटल्यो। हें मागप चुकीचें, हें मागप करप्शन। फुडलो व्हिडिओ आयकात। इतल्यो स्किमीचे आज हांगसर ह्यो 13,000 लोकांच्यो आज स्किमीचे ऑनलायन पोर्टलाचेर आयले। कितले भुरगे ह्या सभाघरांत उपस्थित आसात, कितल्यो मेसेजी ह्यो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान त्या भुरग्यांक धाडल्यो किंवा आज एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक पत्र बरोवन त्या भुरग्यांक उपस्थित रावपा खातीर आज सांगलें। हें कोणाचें काम? हें काम एडमिनिस्ट्रेशनाचें, हें काम प्रशासनाचें। आणि हो ट्रायबल हो जो प्रेरणा दिन जो आसा पळय न्ही, खंयच्या तिथी प्रमाण येना बाबा, आपल्याक ती याद बीन ना म्हणून सांगतात। 25 मे फिक्स कॅलेंडर डे। 13,000 स्किमी पोर्टलाचेर आसात। आयज त्यो 13,000 स्किमी आसा म्हणून कितल्या लोकांक ह्या डिपार्टमेंटान मेसेजी धाडल्यो, हो तेजो सादो प्रश्न आशिल्लो। हे कोणाचें काम आशिल्लें? डिपार्टमेंटाचें। सीएम सांगून वतलो पूण काम करप कोणाचें आसता? डिपार्टमेंटाचें। तो हेजेर जर एक्शन जाता आसत जाल्यार त्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांचेर जावपाक जाय आशिल्ली। फुडलो व्हिडिओ आयकात। ज्या ह्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक आमी सगळ्यांच्या टॅक्स पेयर्साचो पयसो दिता, जर ह्या बारीकशा कार्यक्रमाचें नियोजन जर व्यवस्थित जर जावपाक जर शकना जाल्यार म्हाका दिसता प्रशासन खंय तरी आज ढळमळलेलें आसा। आनी म्हणून एक गोष्ट सगळ्यांक सांगपाक सोदता की जे खातीर आमी नेमलेले आसा तेच्या खातीर एक काम करात। आमी कितें करतात, कोणाल तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्यो फायली व्हरतात आनी श्रमशक्ती भवनाच्या सकल तांचे कडल्यान कितें घेवन तांकां फायली व्हरून दिवपाक, हें आमचें सध्या काम जाल्लें आहा।
ऐकलें हेतून म्हणटा तो अशें की जेन्ना आमी सरकारी ऑफिसराक आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो दिता जाल्यार तो आपल्या रिती प्रमाणे ज्या प्रमाणे ह्या प्रोग्रामाचें आयोजन जावपाक जाय त्या प्रमाणे त्या प्रोग्रामाचें आयोजन कित्याक करिना असो तेजो सादो प्रश्न आशिल्लो. फुडें आयकात. मित्रांनो, हांव एकूच सांगपाक सोदतां की परत म्हाका दिसता आज निर्णय घेवपाची गरज आसा. प्रकाश सर, ट्रायबल भवन जाय का नाका? जाय जाल्यार आमकां मुखार कितें करचें पडटलें हेवूय म्हाका दिसता सांगपाची आज गरज आसा. जेन्ना मनीस जेन्ना पास्यासांतलो जेन्ना भायर वयतात तेन्ना ह्यो गजाली कळटात. जेन्ना ह्या मनशान 62 दीस जेन्ना झेल भोगली, ह्या एसटी भाव भयणांनी उदकाचे फवारे घेतले, ह्या लोकांक खातीर आयज ट्रायबल भवनाची निर्मिती जायना कित्याक? जाल्यार खंय तरी तांकां एक निर्णय घेवचो पडटलो हें ताणें म्हटलेलें आसात. हितून कितें चूक आसात? मुखाल्लो व्हिडिओ पळयात. म्हजी खास करून ह्या खात्याक गोंयचे मुख्यमंत्री कितले डिपार्टमेंट पळयतलो. गोंयचे मुख्यमंत्र्यान एकदां सांगलें म्हणटकीर तें मुखार वचप जावप आसता. गोंयचो जो सीएम आसा हो कितले म्हणून खातीं पळयतलो. एकदां तेणें तुमकां सांगलें म्हणटकीर तें काम जावपाक जाय अशें तो म्हणटात. मुखार आयकात. आज त्या खात्याची मुखेल्याची एक जबाबदारी असता. सर, ज्यो काही गोष्टी तुम्ही म्हाका सूचना केल्ली आसात ते आज जायना, तू अमक्याक आपोवन हाड, तू तमक्याक आपोवन हाड, ही त्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक किंवा जो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट जो सांबाळता ही ताका सांगपाची गरज असता. कितले फावटी सांगलां. आयकलेत? जेन्ना सीएमान जेन्ना तुमकां सांगलें तेन्ना त्या ऑफिसराची तितलीच जबाबदारी आसता की परत सीएमा कडेन जावं त्या ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन उलोवपाची की सर तुमी ज्या प्रमाणे आपल्याक फॉलोअप दिवपाक सांगलेलें तो मनीस ती गजाल करिना, ती गजाल आयकना. ह्यो गजाली कितले फावटी सांगला इतलेंच तेजें म्हणणें आसात. मुखार आयकात. आमी ज्या वेळाचेर सांगता त्या वेळाचेर तेन्ना तो मिटींग आपयता आनी आमकां काणयो सांगता. आयकात. काणयो म्हटल्यो. कारण जेन्ना स्वता मिनिस्टर जावं सीएम ज्या खात्याचो मंत्री आसा ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो तो जेन्ना सांगता तेन्ना हे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर मिटींग आपयतात आनी थंय येतकीर काणयो सांगतात. अशें तेजो मुद्दो आशिल्लो आनी अशें ताका म्हणपाचें आशिल्लें आनी तेच तेणें सेम म्हटलेलें आसात. जाल्यार हितून कोणाचें चुकलें? हितून स्पश्ट आसा. कारण ही अशा पद्दतीची जी कारवाय करपाक जाय जावं मिनिस्ट्री काडपाक जाय जावं खुबश्यो गजाली सद्या चालू आसात. ह्यो करच्या पयलीं ह्या व्हिडिओचें रीतसर नियोजन करप तितलेंच गरजेचें आसात आनी तेन्नाच एका मंत्र्याचेर कारवाई करची अशें जायते सद्या लोकांची मागणी आसात. आयज इतल्याच खातीर दिसता की त्या आंदोलनाक हांव एक सोशिल्लें आसा. कोणा खातीर सोशिल्लें आहा? म्हज्या संपूर्ण गोंयच्या ट्रायबल लोकांच्या भावा खातीर भयणा खातीर आज सोशिल्लें आहा. आयकलें? कारण तेजें म्हणणें इतलें आसा की तें म्हटल्यार की ह्या आंदोलनाचो आपुणूय एक भाग, आपणेनूय भरपूर त्रास सोंसलेले आसा. हे त्रास कित्या खातीर सोंसल्या हें तुमकां ताणें आपल्या तोंडानूच सांगलेलें आसा. जेन्ना एक मनीस 62 दीस जेन्ना झेलीन रावन जेन्ना जायती यातना भोगून जेन्ना येता तेन्ना ह्या मनशाक अशाच पद्दतीचे उलोवणे येतात. जेन्ना चिमटो काडटा तेन्नाच दुखता. जर चिमटो काडटलो म्हणशी जाल्यार तो चिमटो दुखचो ना केन्नाच. त्या खातीरूच लोकांची बी मागणी आसात की हो जो व्हिडिओ आसा हो सविस्तर पळोवचो आनी तेजेर निर्णय दिवचो. पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक.